जो विषय झाला होता ना तो सगळ्यांनी मान्य केलाय की तुमच्यात आणि मायकल लोबो यांच्यात थोडी वादावादी झाली. सीएम सुद्धा म्हणाले की असं झालं म्हणून. तर नेमका काय प्रकार झाला? पळय कितें आसता काही उलोवप हें आसतात आमचे सदांच उलोवप आतां सुद्दां हांवें आयकल्यार फोन केल्लो पूण आमचें तशें कांय जालें ना दिसलें तुमकां तितलें दिसता कितें जालें म्हणून तशें कांय जालें ना. सगळ्यांनी सांगितलं. आतां तुमी सोदून काडा बरें कितें जालें तें अगदी म्हणजे- ना आनी तुमकां मेळटलें कितें पूण तो आवाज मायकलाक ऑफिसर येयी काय जेई जाय आशिल्लो तुमी ताका दिनासले. ना ना तें कितें आसता ते टायमार सगळें मेळिल्लें आसता तसो विशय ना तो सॉर्ट आउट जाले ते ना ना सगळो विशय टायम टू टायम सॉर्ट पेंडींग काय ना. आता तुमच्या दोघांमध्ये वाद काहीच नाही. ना आमची वाजत नासलो पयलींच्यान. मग काल कसं झालं? काल कितें जालें ना काल काय ना कमर्शियल फाईट आहे म्हणून. आणि कितें आसा काय म्हणटा मायनींग आतां सांगलें मरे निलेश बाब काबराला मायनींग बद्दल व्यवस्थित सांगून तुमगेलें. पण मायनिंग ऍक्टिव्हिटी सुरू झाल्या तर तेवढ्या पुरेशा आहेत का मायनिंग सुरूच्या व्हायच्या अगोदर? मायनींग आता कॉर्पोरेशन आमचे मुख्यमंत्र्यांनी सांगितलं आहे. मायन्स मिनिस्टर आमचे मुख्यमंत्री आणि डेफिनेटली ते मायनिंग बेल्डाचेच मतदारसंघात ते काम करतात. म्हणजे डेफिनेटली हा 2 या 3 महिन्यात आमचे मुख्यमंत्री मायनिंगचा विषय जो असेल कॉर्पोरेशनचा तो सोडवणार. म्हणजे तुम्ही लोकांमेरेन वचपाक शकता. ना आमी लोकां बरोबर आसा. आमचो मायनींग बेल्डाचे जे वोटर आसा ते आमचे बरोबर आसा कारण आमी मायनींग बेल्डाच्या वोटराच्या ट्रक ओनराक बाकीच्या वर्कराक सगळ्या बरोबर आमी रावल्ले आसा. आमी आतां म्हाज्या मतदारसंघाचो फॉमेंचो जो विशय आमी सोडलेलो आसा. आमी ट्रकवाल्यांचो विशय जो आसा पर टन पर किलोमिटरचो रेट दिवन तोय सोडलेलो आसा. बाकीचो सगळो विशय जो आसा मायनिंगाचो तो सोडीत आसा आमी. फक्त मायनींग हें परमनंट स्टार्ट जावपाक जाय तेजे खातीर आमचो सरकाराचे प्रयत्न आसा. कॉर्पोरेशन करून मायनींग चालू झाले ना जाल्यार इलेक्शनां मार बसतना तुमचं? हें जालें ना अशें ना. केंद्र सरकार आनी गोंय सरकार हें भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा आणि सुप्रीम कोर्टान सांगिल्लें आसा कितें मायनींग कॉर्पोरेशन करा आनी स्टार्ट करा म्हणून. आणि त्या प्रमाणे डेफिनेटली मायनींग स्टार्ट केंद्र सरकार तुमच्या संघातून 5 वर्ष तुमचे किती ना ना काही ॲक्ट आसता न्ही ॲक्ट फॉलो करचेच पडटा. काही सुप्रीम कोर्टाचे नॉर्म्स आसता त्या नॉर्म्सा प्रमाणे वचचें पडटा आनी ती गायडलायन आसता त्या प्रमाणे फुडें वता. तशें पळय मायनींग चालू करप म्हटल्यार आतां मायनींग जें बंद पडलां तें पोल्युशन आनी एनवायरमेंट हेजे खातीर मायनींग बंद पडलें. हेजेंय प्रोटेक्शन करपाक जाय न्ही. हे सगळो विचार करून आतां मायनींग चालू जातलें. हें 100% मायनींग चालू जावपा हें लिमिटेड मायनींग चालू जातलें. पयलीं कशें वतालें पर इयर 45 मिलियन पर्यंत. हय 45-50 मिलियन टन एक्सपोर्ट जाताले आनी आमचो लोक रेडी आतां तशें जावचें ना. म्हाज्या हिसपान मॅक्झिमम 20 to 25 मिलियन टन एक्सपोर्ट जातलें. आनी दुसरें म्हटल्यार कितें आसता आतां टिप्पर जे आसा ते टिप्पर आनी रजिस्टर्ड जावचे ना. जे आमचे आसा ते ट्रक उरतले आनी नवीन ट्रक आनी घेवपाक मायनिंगाक आनी तांकां परमिशन पाहिजे ना. ते प्रमाणे थोडे ट्रक थोडोच ओर जाय तशें म्हणजे सारकें सुरळीत मायनींग आणि चालू जाता. सावड्डे फुडले फावट तुमी कॅन्डिडेट ते बीन कितें उलयले तिकेटाचे फडणवीसा कडेन? आमकां भारतीय जनता पार्टी भायर उडोवची ना. आमकां भारतीय जनता पार्टी सावड्डे मतदारसंघाची उमेदवारी दितले आनी आमी सावड्डे मतदारसंघात सगळ्यांक घेवन काम फुडें व्हरतले. सो तुमी उलयले तशें ते उलयले? हय आमी फडणवीस देवेंद्र फडणवीस साहेबा कडेन उलयले. आतां पयलीं आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयले. जेन्ना आमी भारतीय जनता पार्टी प्रवेश केले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान माननीय अमित शाहजी कडेन उलोवन आमकां प्रवेश दिल्लो आसा. ते प्रमाणे म्हाका आनी बाबू आजगांवकाराक आमी सांगिल्लें आसा फुडलीं जी 2021 इलेक्शन आसा तेन्ना उमेदवारी ही तुमकांच मेळटली आनी आमचें काम सुद्दां बऱ्यापैकी चलता. आमी संघटीत सगळ्या फुडें व्हरता. आमी जुनी आनी नवे तितून आमी भेदभाव जाल्यार म्हाजो केन्नाच आसना. परफॉर्मन्स सर्वे बी असले मेन आसले कितें? हय आसता न्ही परफॉर्मन्स सर्वे हे डेफिनेटली हे भारतीय जनता पार्टी हय जो कोण विनींग आसा ताका उमेदवारी मेळटली. विनींग कितें आसा लोकां बरोबर तूं येता तेन्ना विनिंगलिटी मेळटा जाल्यार मेळना. त्या लोकांक हांव म्हाज्या मतदारसंघांत न्ही गोंयभर लोकां बरोबर आसा. गोंयची खंयचीच कामां हांवें पेंडींग दवरली ना आयज पर्यंत. म्हाजे PW डिपार्टमेंटाचे गोंयची कामां पेंडींग ना. आतां ही रस्त्याची उरलेली आसा. 2020 आनी 2021 आमी जितल्या कामाची वर्क ऑर्डरी दिल्ली आसा तितल्या कामाचें कितें जालां 40% काम जालां 60% काम जालें ना. बिकॉज मटेरियल शॉर्टेज लेबर शॉर्टेज. आतां ही जी फाटलें जे कामाचें लिस्ट आसा आतां ह्या फुडल्या 4 म्हयन्या भितर आमी कंप्लीट करतले आनी सगळे रोड इंटरनल रोड जे गोंयचे आसा नॅशनल हायवे सगळे कंप्लीट करतले. निवडणुकीच्या पूर्वी हय डेफिनेटली इलेक्शना पयलीं सगळे रोड कंप्लीट करतले.